नमस्कार. चॅनल 8चे डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉविन फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक दिल से येवकार दिता. मोगाच्यानो आमचे जायते मालगोडे तियात्र पालकार जायतेच वावुरले आनी जायते पुरजोळले. आनी इतलेंच न्हय, कांय तियात्रिस्तांनी आपल्या भुरग्यांकूय माचयेचो मोग दिलो आनी आपल्या भुरग्यांक तांणी तियात्र पालकार हाडले. असोच एक मालगोडो तियात्रीस तुमच्या आमच्या सगल्यांच्या वळखीचो वालेंत मास्कारेनास. आनी आयज आमच्या सांगाताक आसा ताचीच धूव डॉरोथी मास्कारेनास. पूण तियात्र पालकार तें डॉला म्हणून चडा आनी चडा वळखीचें आनी सगल्या तियात्रिस्तांच्या मोगाचें. Ami teatris, zaitez kottão sacrifício. Ami teatris, palcar cam kottão radis. Ami teatris, mola de gram che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva Teatris. नमस्कार डॉलाबाई. आणि एक डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका दिल से येवकार. थँक्यू. डॉलाबाई, तूं माचयेर केन्ना आनी कशें पावली? माचयेर जेन्ना हांव 15 वर्साचें आसलें तेन्ना डॅडी गांवांत तियात्र कोत्तालो. ओके, सो तेन्ना फर्स्ट टायम हांव थंयसर म्हाका उर्बा जाली की भाशेन हांवें एक्टींग करूंक. आनी डॅडीक म्हणलें चल एक ल्हान रोल कोत्ता म्हणून. आनीक हांवें एक्टींग कॉमेस केलें थंयसर. पण हांवें केन्ना चिंतूंक ना की हांव एक तियात्रीस्ट जातलें म्हणून. फकत म्हजी इच्छा आसली एक एक्टींग करूंक. आनी उपरांत म्हाका एका कॉम्पिटिशनाच्या डायरेक्टरान पळयलें आनी ताणें मागीर म्हाका कॉम्पिटिशनान व्हेलें, आंतोनियो अराजो. आनी मागीर तेच्या फाटल्यान आविटो पासून ताका नाचलें हांव. आनीक उपरांत थंयसर मायकल आसलो, तो एक्टींग कोत्तालो मायकल. आनी मागीर ताणें म्हाका हांगासर ह्या तियात्र फिल्डान हाडलें. वालेन बाब एक फाकीवन तियात्रीस. ताचे तियात्र बरपावळ म्हणून वो डायरेक्शन वो प्रोड्युसर म्हणून ताचो वावर कसो कितें चलतालो? ताचो वावर तो एकदम, म्हजो डॅडी तुका सांगचें म्हणल्यार रियल लायफान वेरी सिस्टमॅटीक मनीस. टायमार पंक्च्युअलिटी. सो ताका सगळे ते गूण आसले. आनीक तेजे उद्देशी हांवूय मातशें शिकलां. सो एज अ डायरेक्टर पासून तो म्हाका खूब सांगतालो बरें ते वायट डायरेक्शना वयर. मागीर कंपोजर ताणें म्हाका खूब कंपोज केल्यान कातरां, आनी तेची कातरां हांवें म्हणलेलीं तेन्ना सोलोज म्हजे, आनी म्हजे सगळे सोलोज बरे वेताले. सो म्हाका खूब तेजो वावर ही इज 100% डेडिकेटेड म्हणलेल्या भाशेन. पूण वालेन बाबाचो तुज्या तियात्रीसपणाक कसो आनी कितें फायदो जालो? म्हणजे एक्टींग, सिंगींग? हय, फायदो जालो म्हणजे जेन्ना हांव पालकार येयलें सगल्यांनी म्हाका एक वालेंताची धूव म्हणून पाचारलें. सो हय, फिल्मांनी आमचे मम्मी डॅडी मम्मीनूय एक्टींग केलें आमच्या नशिबान. मम्मी डॅडीन थंयसर ती मोगान पडली. आनीक हय, मागीर डॅडीन मम्मीक स्टॉप केलें. निर्मोण पिक्चरान डॅडीन एक्टींग केलां. आनी मागीर खूब तियात्रांनी तो एक्टींग कोत्तालो. सो फायद्याचे सो ताका लोक एक खोडेगाल आर्टिस्ट म्हूण पाचारतालो. आनीक खरें लायक सगळे भाटकाराचे रोल बीन तो कोत्तालो. आनी सो जेन्ना हांवूय एक्टींग करी तेन्ना मागीर म्हाका जायते जाणांनी म्हणलें की तुवें तुज्या डॅडी भाशेन जालां आनी डॅडी भाशेनूच तुवें हाडला, खाला हाडल्या. वय खूब. आनी म्हजी फॅमिली पासून म्हाका सदांच म्हणटा हे सारके डॅडी. हांवें खूब डॅडीचे गूण हाडल्यात. डॉलाबाई, तूं कॉम्पिटिशन तियात्रांनी नाचला आनी प्रोफेशनल तियात्रांनी नाचला. ह्या दोनूय तियात्रां मदीं तुका डिफरन्स कितें जाणवलो? कॉम्पिटिशन तियात्रान म्हणजे हांव पयलें कॉम्पिटिशन तियात्रान येयलां. आनी जेन्ना हांवें कॉम्पिटिशनाचे तियात्र केल्या तेन्ना डायरेक्टर आमकां स्पेशल डायरेक्टर हाडटाले. ओके, सो ते ऑलमोस्ट एज्युकेटेड इन दीस डायरेक्शन फील्ड. आनी ते आमकां लायक एवरी मोमेंट आमकां डायरेक्शन शिकयतात, एवरी मोमेंट.
सो हांवें इतलें स्टडी केला तेंच्या वयर तेणी म्हाका बरें आनी कितें वायट तें सांगलां अशें करप न्ही हें सारकें न्ही. सो आनी दुसरें म्हणल्यार तेंचे सावंड्स इफेक्ट सेटींग व्हेरी डिफरंट. सो टॅक्निकली वय. सो हांव खूब शिकलां इन कॉम्पिटिशन तियात्रान आनी वेरीन प्रोफेशनल तियात्रान थंयसरूय हांवें शिकलां. पूण कितें आतां प्रोफेशनल तियात्रान आमकां 2-3 शोज करचे पडटा आनी आतां तरी 4 शोज जायनात. हांव नाचतालीं तेन्ना 4 शो पासून केल्यात हांवें. सो आमकां तें फास्ट फास्ट करचें पडटा आनी धांवचें पडटा. सो ती सेटींग बीन पळय कॉम्पिटिशनाक उजार करता तें सेटींग आमच्यान सगळें सेटींग हाडूंक जायना. सो देर इज अ वय लिमिटेशन्स आसता आनी सो देर इज अ डिफरन्स बिटवीन प्रोफेशनल आनी कॉम्पिटिशन. बट आय डोंट वॉन्ट टू कंपेर म्हणल्यार आय हॅव लर्न अ लॉट दोनी वाटेन. आता तुवें सांगलें ते भशेन की तूं आदल्या तियात्रिस्टां मध्ये तूं वावुरला. वय. वालेन बाब तुजो आदल्या तियात्रिस्टां मदलो एक मालगडो तियात्रिस्ट. वय. सो आदले तियात्र आनी आतांचे तियात्र हातून तुका कितें डिफरन्स जाणवला? खूब लागींच्यान तुवें तुज्या डॅडीचो वावर पळयला. हांव बॉयर अंकलाक नेसल्या, प्रेम कुमाराक अंकलाक नेसल्या आनी जुनियर ऑड तेंकां. सो साबार तियात्रांनी हांव तेंकां नाचल्या सगळे. आदले तियात्रिस्टां बरोबर हांव खूब नाचल्या. आनीक आतांचे डिफरन्स पळोवंक वयशे जाल्यार आदले तियात्रिस्ट खूब नॅचरल एक्टींग व्हेरी नॅचरल. सो आनीक तूं तेंच्या भशेन जायते शिकता तें तुका इतलें रिस्पेक्ट थंयसर देर इज डिफरन्स ना की तूं व्हडलो हांव ल्हान. सो इक्वली ते तुका रेस्पेदूय दितात आनी रेस्पेदूय तुज्या लागच्यान बरे भाशेन घेतात घेवंक जाणात. आनीक आतांचे तियात्रिस्ट पळयल्यार इट्स व्हेरी कॉम्पिटिटीव. कॉम्पिटिशन खूब चल्लां. जेलसी खूब आसा. जेलसी म्हणटा तें एवॉयड जावंक जाय आजकाल. हय. ओके ओके ओके. तुका खंयचोय रोल दिलो म्हणजे तुका खंयची भुमिका दिली त्या भुमिकेची तयारी तूं तुजे नदरेन कशी कितें करता? जेन्ना म्हजी स्क्रिप्ट म्हज्या हातीन येता हांव ती आमचें वाचप जाता. सो वाचले उपरांत सो हांव चिंता मागीर हांवें कितें करपाचें. ऑफकोर्स स्टडी करता हांव खूब तेजे वयर आनी हांव चिंता म्हज्या रोला वाटेन लायक यू नो खंयच्या भाशेन वचोंक जाय तो रोल आनी म्हजें ड्रेसींग म्हजें कॅरेक्टर हांव टोटली त्या कॅरेक्टरान वेता. सो हांव केन्ना चिंतना हांव एक डॉला आनी उमको रोल मेळलो समज तूं म्हाका एक भिकारीचो रोल मेळलो हांव म्हाका केन्ना म्हाका फील जायना की आरे हांव खरें लायफान कितें हांव लोक म्हाका म्हणटलो हें भिकारी आनी तें सेन्स म्हजे लागीं केन्ना आसना. बट हांव जेन्ना पळय रोल येता म्हज्या हातीन लायक आय वॉन्ट टू गिव माय 100% ते भाशेन हांव खूब स्टडी करता. पॉझिटिव्ह आयलो रोल जाल्यार वय पॉझिटिव्ह नेगेटीव्ह कसलोय रोल. वय ऑफकोर्स प्रदीप बुडोक वयशे जाल्यार हांवें चडशे ट्रेजेडी रोल तुजे बरोबर केल्या. तुजी बायल जाल्या हांव खूब तियात्रान मारियान कॉमेडियन डॉमिनीक आनीक मागीर आगोस्तिनाक खूब रोल आनी तुजे बरोबर एक एक्टींग करूंक म्हाका एक डिफरंट फिलींग मेळ्ळा. ऑफकोर्स प्रदीप. आनी जेन्ना हांव चिंता लायक यू नो प्रदीप म्हज्या ऑपोजीट आहा न्ही आय एम व्हेरी हॅपी. खूब खुशी जाता हांव. डॉलाबाय तुवें म्हणलें की डॅडी वाल्यान मस्करान तुका कातारांय बरोवन दितालो. तुका कातारां कसलीं आवडटा जावं ती गावंक जावं आयकूंक? म्हाका गावंक म्हणल्यार म्हाका मॅसेज दिता तसली कातरां गावंक बरी दिसतात आनी आयकोंक बरी कातरां मॅसेज दितात तीय आयकोंक म्हाका बरी दिसतात. बट वल्गॅरिटी आहा थंयसर आय डोंट लायक. म्हाका तें लायक जायना आयकोंक. सो बरी कातरां. डॉलाबाय तुका आतां डॉला मास्कारेनास हें नांव सगळ्या तियात्र पालकार आसा. हय. हें नांव डॉला एक एक्ट्रेस आसा खडेगांत एक्ट्रेस आसा. हें नांव लोकांच्या मदें चड परजळीत केन्ना जालें म्हणजे तुजो खंयचो रोल लोकांनी चड मानून घेतलो जावं तुकाय मानवलो आनी त्या वरवीं डॉला चड फामाद जालें? म्हजो रोल पळय हांव स्टार्टींग येयलें तेन्ना कॉम्पिटिशनान येयलें. सो तेन्ना लोकांनी म्हाका वाखाडलें की हांवें डॉला वालेंतीचें चेडूं बरें करता एक्टींग. मागीर हांव सावथान पावलें हांगासर प्रोफेशनल तियात्रा बरोबर नाचलां. तियात्रान नाचोन थंयसरूय म्हाका बरें नांव घेतलें. स्टार्टींगूच पाश्कोवालाक नाचोन हांव फर्स्ट येयलें पाश्कोवालाक. सो थंयसरूच भरपूर परजळ्ळें. आनी तुका एक सांगूंक प्रदीप म्हाका एवरी डायरेक्टर ईच एंड एवरी डायरेक्टरान म्हाका बरे रोल दिल्यात.
आनी जेन्ना तेका ते जाणान की डॉला आहा म्हणून आनी हो डॉलाकूच वयता म्हूण रोल ते म्हाका स्पेशली रोल बरयतात आनी हांव खूब लायक हांव खूब हॅप्पी जाता तेंच्या वयर आनी हांव तांकां दिनवास दिता की ताणें म्हाका बरे रोल बरयल्यात म्हणून एन द मोस्ट इम्पॉर्टंट रोल म्हणूंक वयशी जाल्यार लायक माय ड्रीम कम थ्रू रोल तो एक रोल हांवें म्हज्या लायफान केन्नाच करूंक ना आनी पळय म्हाका तें फिलींग येयलें ते स्टेजीर तो रोल करतना इट वॉज अ व्हेरी युनीक कायंड ऑफ अ रोल आनी तो म्हळ्यार पुलीस 2 हय पुलीस पार्ट 2 आगोस्तिनाचो एंड इट वॉज रियली अ चॅलेंजींग रोल नेवर इन माय लायफ हांवें तो रोल केला हय थँक्यू आनी सो तो एक म्हजो रोल लायक म्हज्या लायफान परतून केन्ना येवंक ना जायते रोल केल्यात हांवें आनी म्हाका चडशे राक्षिणीचेच रोल दितात लायक यू नो नेगेटीव रोल दितात म्हाका रडपाचेय दितात पूण जेन्ना डॉला पळय डॉला कोत्तेले जाल्यार तेका राक्षिणीचो चड बरो वयता सो म्हाका ते नेगेटीव रोलान वयतात सारके वतात डॉला भाई आमी तियात्र पालकार जायते गांव भोंवतात हय गोंयांत भोंवतात देसान भोंवतात परदेसान भोंवतात हय पूण जायते फावटी कितेंय एक चूक आमचे लागीं जाता कितेंय एक चूक ऑडियन्सा लागीं जाता कितेंय ऑडियन्स फाट करून म्हणटा की नाजाल्यार आमी कितें तरी खंय तरी चुकतात अशे बरे वायट अनुभव आमच्या जिवितान जायते येतात पालकार भोंवतना तुज्या जिवितान असो कितें बरो वायट अनुभव आसा हय म्हणल्यार पळय जेन्ना म्हाका नेगेटीव रोल कोत्ताना तुका सांगूं प्रदीप जेन्ना हांव मार्केटान पासून वेता शॉपिंगाक वेता थंयसर म्हाका लोक मेवतात डॉला मुगो तूं तियात्रीस न्ही मागीर म्हाका विचारता तूं नेगेटीव रोल कित्याक कोत्ता डॉला कित्याक करूंक जाय तुका कोण नाका आमकां बरें दिसना हे भाशेन तूं नेगेटीव रोल कोत्ता आनी लोक म्हाका गायो पासून सवता लायक यू नो लोक म्हाका सारको थंयचो बोवाड मारता 30 उतरां उलयता ते पासून म्हजी भयण येता शोआक ते म्हाका येवन घरा सांगता प्लीज डॉला तूं आनी तसले रोल करी नाका पळय लोक तुका गायो सवता लोक तुका डर्टी लँग्वेज उलयता ऑडियन्सान बसून दे कॅनॉट सी यू एक्टींग हे भाशेन सो तेन्ना हांव ते म्हाका एक कितें म्हणटा ते आय डोंट फील लायक म्हाका वयल्यान आनी खुशालकाय जाता सर्टिफिकेट कशी की हांवें म्हजो रोल 100% केला म्हणून चड हॅप्पी जाता हांव डॉला बाय फिल्मांनी तुवें कामां केल्या हय तो फिल्माचो तुजो अनुभव कसो कितें आसलो फिल्मांनी इज व्हेरी डिफरंट आनी स्टेज पळय फिल्मान कितें जाता आमचें एक्टींग आमचें जरी तर हांव एक्टींग कोत्ता जाल्यार आमी स्टडी कोत्तात स्क्रिप्ट ओके बट थंयसर आमचे मिस्टेक्स जाल्यार रिटेक जाता बट स्टेजीर ना स्टेजीर तुका सारकें थारली तुका स्टडी करूंक जाय आनी तुवें वचोंक जाय आनी समज तूं एस्पेशली कातरां कोत्ताना आनी तूं एक लायन विसरलें ओ कितें जालें ऑडियन्स लायक तुका मानून घेता ते भाशेन केन्ना ऑडियन्स तुका कितें कितें म्हणोंक शकता बट थोडे ऑडियन्स तुका मानून घेता जाल्यार तेय उगी रावतात आसूं चूक जाली आसूं कितें करया उगी रावतात सो इट डिपेंड बट आमी ते चिंतूंक फावना की ऑडियन्स म्हाका बक्षितलो आनी मानून घेतलो म्हजी चूक सो हांवें कितें करूंक जाय म्हजें 100% डेडिकेशन तुवें दिवंक जाय आमी चिंतूंक जाय की हे चुकीक बॉक्सोणें ना हय हे चुकीक बॉक्सोणें ना सो स्टेज मोर डिफिकल्टीज आहा देन फेसींग अ कॅमरा ते भाशेन ओके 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 तियात्र पालकार येवपी नवी भुरगीं आयज चेडवां चडशीं उणी जातात हय त्या नव्या भुरग्यांक किंवा तांच्या पेरंट्सांक तूं कितें सांगूंक सोदता स्टेज येतात ती नवी भुरगीं म्हजें सांगणें म्हणजे तुमी येतात ते इंटेन्शनान येनाका की आपूण हांगासर पयशेच जोडूंक येता म्हणून कित्याक आतां तियात्र इज ऑल्सो बिकम अ बिजनस फील्ड सो ते केन्ना चिंतनाका तियात्रीस जाल्यार आपूण पयशे जोडटलो तूं पयशे ना म्हणिना म्हळ्यार इंटेन्शन्स तुजे कितें आसूंक जाय की आपूण म्हजी कला दाखयतलो आनी म्हाका नांव घेतलें म्हणून हे भाशेन बरें नांव घेतलें बरें नांव जोडटलें आनी रोखडोच हिरो जातलो हय रोखडो हिरो जातलो आनी लोकां मदें तूं शायन जावन तुका लोक वाखाणणी दिवंक जाय त्या लोकांक ते आसूंक जाय मोतीन तुज्या आनी आतां आनी म्हणटा आतांची भुरगीं येवंक जाय स्टेजीर एक्टींग करूंक जाय ती भुरगीं
बरे विचार आसात तुजे. वालेन बाबान आनी वालेन बाबाच्या घरकान्नी न्ही तुजे माय पायन तुका स्टेजीर हाडले, तियात्रान हाडले, वच मुखार म्हणून सांगलें. पूण तुवें तुज्या भुरग्यांक वच मुखार म्हणला? वय, म्हज्या भुरग्यांक हांवें सदांच तेंको दिला स्टेजीर वचोंक. म्हजें व्हडलें करूंक सोदता, बट ते आतां शीज वय डेलिना, व्हडलें डेलिना फेर्नांडो, पूण तेय तेणें मल्टीमिडिया केल्या, सो ते चडशे व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी तितून आहा. आनीक ह्याच फिल्डान आहा. आनी वय पिक्चर काडूंक जाता, बट कितें आसता तेकाय खोशी आहली एक्टींग करूंक, बट ताणें हें फील्ड चूज केला व्हडल्यान. सो आनी म्हजे धाकटे आतां तियात्रान काम करता, तेजें नांव जेनिफर फेर्नांडो. सो तेणें लायन किंग, मागीर मारियो मिनेझीस आनी इरिनियोक सद्याक करता, ते मिनी दे बांदाराक करता, आनी तेका फिल्मानूय आहा. आनी आतां मिनी मारियोचें फिल्म केला ताणें सद्याक, फर्स्ट फिल्म. आनी आतां ते जॉयविनाचे दादोसपण तितूनूय एक्टींग करपाचें आहा, आनी स्क्रिप्ट ताजी एकदम बरी आहा. वय वय स्क्रिप्ट बरी आहा. मिन्स इट्स अ लेंदी सॉंग विथ लॉट ऑफ मेसेजीस. सो हे भाशेन आनी हांवें ताका सदां तुमचें एक्टींग करूंक जाय, तुमी फुडें वचात, म्हजो सदांच तेंको तांकां. डॉलाबाय, आयज काल जायते मालगडे तियात्राचे वावर करतात. इतलेंच न्हय, जायते फिल्माचे एक्टरूय आपले परीन आपलो बरो वाद दिवंक ट्राय करतात. सो तुका खंयचे एक्टर वा एक्ट्रेस लायक जाता, तियात्र मळार जावं फिल्माच्या मळार जावं? फिल्माच्या मळार तुका सांगचें जाल्यार म्हाका एक नाना पाटेकर लायक सदां, आनीक एक्ट्रेस रेखा. सो आनीक तियात्रान तुका पळय पळयशें जाल्यार सदां म्हाका एक्टर एक एक्टर सांगूंक जायना प्रदीप, कित्याक तूं पळय एक्टींग करता त्या एक्टरा मुखार न्ही, आनी तुका पळय तें फील येता न्ही एक्टिंगाचें. सो यू रियली एप्रिशिएट, तूं एप्रिशिएट करता त्या एक्टराक. वय वय टीम वर्क. सो म्हाका लायक पाश्कॉल, प्रदीप नायक तुमचे मुखार एक्टींग करूंक एक व्हेरी डिफरंट फिलींग. लायक यू नो 100% कितें आसता, हांवूच एक 100% दिता म्हूण न्ही, पूण ते 100% दिवपाक गिव एंड टेक जावपाक जाय. सो ते आहा, लायक आय गेट इट फ्रॉम यू ऑल. आनीक दुसरें म्हळ्यार एक्ट्रेस ऑल्सो जेसी डायस, बेटिनाज, आनीक जायती बरी एक्ट्रेस आहा. आनीक एक दुसरो आनी म्हत्वाचो प्रश्न, वालेन बाब एक खोडेगान तियात्रीस्ट, आर्टिस्ट, वय लिरिक्स बरोवपी आनी एक प्रोड्युसर डायरेक्टर. तुका केन्ना दिसोंक ना डॉला आपणे एक तियात्र काडचो आनी आपणे डॅडीचें नांव मुखार? व्हेरी मच, चड म्हाका खूब इच्छा आहली हे भाशेन तियात्र काडूंक. आनी आतां हे भाशेन म्हजें इतलें मोन जाला, केन्ना हांव अशेंच बसतलें. म्हजी फॅमिली, म्हजे फ्रेंड्स जायतीं म्हाका विचारता, तूं अशेंच एक्टींग करीत रावतलें, कितलो तेंप जालो गो तूं एक्टींग करता, केन्नाय तुजें कितेंय दाखय न्ही. वय दाखोवंक, हय देस्पेसूय आसा, बट स्टील. सो म्हाका म्हज्या फॅमिलीन सांगलां म्हजो आमचो सपोर्ट आसतलो. सो तूं फुडें वच आनी तुजोय शो काड. तुजोय आय एम प्लॅनिंग, हय हांव प्लॅन करता. सो हे सप्टेंबरान चडशे हांव काडूंक सोदता शो. सप्टेंबरान एका इस्टराक ना, इस्टर चड लागीं आहा. आनी तें सोड प्रदीप, तुका एक्टराय मेळोंक व्हेरी डिफिकल्ट. एक वर्स पयलीं तुका बूक करूंक जाय एक्टराक. स्क्रिप्ट बरयली म्हूण जायना. आयज काल एक्टराक सोदपाक तुका खूब डिफिकल्टी. कॉन्सेप्ट आहा मोतीन म्हज्या, स्टोरी आउटलायन सगळें आहा म्हज्या मोतीन. डॉलाबाय, चॅनल 8 डायरेक्ट दिल्से कार्यावळीन आमचे जायते मालगडे तियात्रीस्ट आयज लोकांच्या मुखार हाडटा तांचे लायफ, जिवीत, तांचे इंटरव्यू घेवन. सो हाचेर तुका कितें दिसता? पळय आतां कितें जालां सांगचें म्हळ्यार प्रदीप, तियात्रीस्ट म्हण आतां कोविडाक लागून सगळे तियात्र आमचे तियात्र जायनात भायर सरोनात, आनी तियात्रीस्ट म्हणटा ते आतां सगळे भितरूच आसात. सो तियात्र माचेर तेंचे कांय एक्टींग दाखोवंक जायना, वय दिसती पडनात ते. बट जेन्ना पळय तुजे कार्यक्रमान तूं पळय हाडटा तेंकां आनी तेंचो इंटरव्यू घेता, सो एटलिस्ट आमकां कळटा एक एकल्याची लायफ स्टोरी आमकां कळटा. सो ते सांगूंक पावतात आपल्याची लायफ, कशें ते तियात्रान भितर सरले, कशें ते एक्टींग करूंक सुरू केलें. आनीक हांव देव बरें करूं म्हणटा जॉयवीन बाबाक, कित्याक जॉयवीन बाबानूय जायते व्हिडिओग्राफी केले, जायते शुटींग काडलां, आनी
ताजो जायतो तेंको आहा आमकां आनी तोय आपणाचे खूब वावर आमकां दिता हे कार्य वरवीं पासून तेजे उद्देशी आमचे लायफ आमी सांगूंक पावतात. डॉलाबाय, चॅनल 8चे डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुवें आपलो मोलादीक वेळ दिलो. त्या पासत जॉविन फर्नांडीस आनी फूल चॅनल 8 टीम तुजी मनाक काळजांतल्यान उपकार आनी तुका आमी बरें यश आवडटात आनी तुज्या नव्या तियात्राक आदी फुडेंच आमी पोरबी भेटयतात आनी ही एक ल्हानशीच भेट चॅनल 8चे वतीन तुका. देव बरें करूं तुका प्रदीप. तो इश्टानो, हें आसलें बाय डॉला, जे तियात्र पालकार जायतेच पडजोळटा आनी आपलो नवो तियात्र काडूंक सोदता. ताका आमी पोरबी भेटयल्यात आनी इतलेंच न्हय, तुमचोय मोग ताचे सोबे आसूं आनी तुमचो मोग डायरेक्ट दिलसे चॅनल 8चेरूय आसूं. कित्याक जायते मालगोडे तियात्रीस आमचे भेटेक येतात सांगोंक आनी उलोवंक डायरेक्ट दिलसे आनी मोगाच्यान ताळी एका हातान केन्नाच वाजप. त्या पासून एक हात चॅनल 8चो तेन्ना दुसरो हात जावनी तुमचो सगल्यांचो. जरी तो तुमकां दिसता खंयचोय आर्टिस्ट उरला जाका आमी चॅनल 8 तुमच्या मुखार हाडूंक जाय जाल्यार मुजरत आमकां कळयात आनी आमचें चॅनल लायक करात, सबस्क्रायब करात आनी तुमचो मोग आमचे सोबे असोच ओकून दवरात. सगल्यांक चडांत चड देव बरें करूं. डायरेक्ट दिलसे. Viva Goa, viva Teatris.